माझें नांव नंदेश नंदा जल्मी। हांव 5 वर्सांनी फुल टायम डेरी फार्मिंग करता। दूध सोसायटीन सप्लाय करता आनी होम डिलिव्हरी करता दुधाची। सुरवात तेणें कामधेनू स्कीम जी आसा डिपार्टमेंट ऑफ एनिमल अँड हजबंड्री त्याच्या मार्फत त्याचो फायदो घेवन तेणें 2 गायेपासून सुरवात केली। 2 गायचे 4 किलो 4च्यो 8 किलो 8च्यो अशें करून वाडयल्यात। आज 2 गायेपासून तेजे कडेन 13 गायो आसा आनी 5 म्हशी आसा। हांगा पंचायतीन आमी स्वयंपूर्ण मित्र म्हणून येतात न्हू, ते एनिमल हजबंड्री डॉक्टर येयल्ले आनी ट्रेनिंगे म्हटलें सगळें तें एक्सप्लेन केलें तेंच्यांनी कशें कितें खंयची स्कीम कितें ना कितें तें। तेजी तळमळ पळयता गोरवां बद्दल, तेंची काळजी घेवप, तांकां वेळोवेळ खाण दिवप, तेंचे बरोबर रावप अशें सगळें काम तो एकटो स्वताच्या पांयार करता। 5 उठटा, गोठ्यान वयता, पयलीं गोठ्यातलें शेण काडलें सगळें, दूध काडटा। मागीर दूध सोसायटीन घेवन येता, मागीर होम डिलिव्हरी करता। अशें करून एक 11 साडे 11 बीन जाता। युवक आसून सुद्दां ताणें हे डेरी फार्मिंग प्रोफेशन चूज केलें। इतकेंच न्ही की त्याची फूल फॅमिली हे त्याच्या डेरी फार्मिंगाच्या बिजनेसाचेर चलता। यूथ तर हितून फार्मिंगान येता जाल्यार तितून स्कोप आसा, पूण सगळें आपणीन करचें पडटा। कितें मानायचें दवरपाचें ना, जितकें शक्य तो आपणीन जितकें लक्ष दितलो तितको आपूण प्रॉफिटान उरतले। आणि असो आमचो नंदेश जल्मी, जेचे कडेन आमी प्रोत्साहन घेवन बाकीच्या युवकांनी अशा प्रकारचो व्यवसाय करीत जाल्यार स्वताचेर आत्मनिर्भर जावपाक चड वेळ लागचे ना।